सर तुमची आयज तुमची मिटींग आशिल्ली IT आनी तुमची इलेक्शन डिपार्टमेंटान आनी केबल ऑपरेटर. सर आयज कितें एक्चुअली डिसिजन जालें ते हायकोर्टान आमकां एक हें सांगलेलें न्हय, एक ऑर्डर मारलेली. त्या ऑर्डरा प्रमाणे 22 तारखेक त्या ऑर्डरा प्रमाणे ते तांकां आमकां एप्लिकेशन कर म्हणून सांगलेलें रायट टू वे. आमी मागीर तें एप्लिकेशन पळोवपाचें म्हणून. पूण आमकां काय कोणाचें एप्लिकेशनां तांणी हें बीन कांय करुना, सगळें इल्लिगल आसा. सो आतां आमी ताका नोटीस मारलेली, पब्लीक नोटीस. तातूंत तांणी 10 दिसांनी काडूंक जाय, नाल्यार आमी काडटले तांचे अशें म्हणून आमी हें केलां. सो एज पर रायट नोटीस कोणाक काडल्या? सेक्शन 18 आमी ताका जे रुल्स आयल्या लेटेस्ट गव्हर्मेंटाचे त्या प्रमाणे आमी सेक्शन 18 तांकां ती नोटीस घातल्या, रायट टू रिमुवल. ते तांणी स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट घेवंक जाय, सर्वे बिर्वे करूंक जाय आनी मागीर ते पयशे बिशे भरूंक जाय आनी करूंक जाय. तशें तांणी कोणाचेंच कांयच ना. आनी तांणी वॉट दे हॅड प्रॉमीस बाय फर्स्ट दे वील क्लियर ऑल द पोल्स तांणी करूंक ना. आनी ते एक्चुअली कांय दाखयना करपाचें अशें. आमचे पोल थोडे स्टेबल बिबल ना, स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट घेवंक ना म्हणजे आनी आमी ही आतां नोटीस तांकां दिल्या, पब्लीक नोटीस. ते मिटिंगेक आयिल्ले आयज 2 जाण आयिल्ले ते मिटिंगेक. नोटीस IT डिपार्टमेंटाक दिला काय? हांवें नोटीस आमी पेपराक घालतले आनी नोटीस दिल्या तांकां ओके की तांणी ते केबल 10 दिसां भितर काडचे एज पर सेक्शन 18 ऑफ द लेटेस्ट रुल्स ऑफ द गोवा सेंट्रल टेलिकम्युनिकेशन. तांणी कितें म्हटलां, जी प्रॉपर्टी आमची आसा त्या प्रॉपर्टीचेर जर कोणें इल्लिगल करत जाल्यार आमकां काडपाक जाय आसा विदावट ऑर्डर. सो 10 दिसां नंतर जर कोण रिस्पॉन्ड करिना काडना जाल्यार आमी काडून घेतलो अशें आमी तेजेर घातलां. पावर डिपार्टमेंटाक करपाचो काय IT? ताणें काडूंक जाय. आतां तांकां कितें ऑप्शन दिला, तांणी ते केबल काडप आनी कलर कोड म्हणजे एक एकट्यान आतां 4-5 जाणांचे कोणाचो कलर कोड आहा, कोणा इंट्रस्टेड आहा आनी ते सगळे केबल काडप. आनी आतां आमचो काळो केबल आसता सर्वीस वायर, तो कट आसा जाल्यार कळना. सो तो काळो केबल सोडून ताणें कसलो तांबडो, मागीर ग्रीन आनी ब्लू, येलो अशें ताणें व्हायट अशें ताणें हें घेवंक. So all operators are illegal, all the operating? That we don't know. I put a public notice. 10 दिसांनी कळटलें न्ही, ते काडना जाल्यार we will come to know. कोण नो हायकोर्टान सांगलेलें तांकां आमकां एप्लाय कर म्हणून, पूण एकट्यानूय आमकां एप्लाय करूंक ना रायट टू वे. म्हणजे ते इल्लिगल आहा न्ही ते, नाल्यार ताणें ते हायकोर्टान गेल्ले, ताणें एप्लाय करपा जाय आशिल्लें. आतां ती मॅटर 15 तारखेक कितें आसा, 15 काय 18 म्हाका एक्चुअली खबर ना. ती मॅटर आसा त्या दिसा मागीर नाल्यार दे हॅव टू चॅलेंज. तांणी हें घेवपा जाय, कोर्टाची ऑर्डर घेवन कितें करपाक जाय. मिटींग जाल्ली जाल्यार तेंच्यांनी स्वता काडटा म्हणून सांगलेलें म्हाका तांणी. पूण आतां ते एज पर तांणी टायम घेवन कांयच काडूंक ना आनी कांय करूंक ना, तशेंच आसा सगळें. सो तांकां आमी कितें सांगलेलें, तुमी तें पंचींग भरलें तें काडा म्हणून, नाल्यार वी वील रिमूव म्हणून. आनी ते ओल्डूय एका बांदता, नवें एका बांदता आनी खंयच्याकय बांदून चालू केलां. 10 दिसांनी सपोज ऑर्डर कंप्लाय केल्लो ना जाल्यार एक्शन वी वील रिमूव इट आनी दे हॅव टू पे अ फायन एज पर द लॉ. आनी ताणें काडपाकूय ताणें एज पर दीस लॉ दे हेज टू एक्चुअली म्हणजे ताणें आपणेन काडून घेवप. हांवें घातलें त्या नोटीस आनी ते काडना जाल्यार मागीर आमी काडप आनी तांकां बील दिवप. आनी तुमचे IT डिपार्टमेंट तुमचे ते रेट शेअरिंगाचे कितें उलोवप जालां? IT म्हाका रायट टू वे IT डिपार्टमेंट लागना. दीस इज डायरेक्टली विथ अस. हायकोर्टान आमकां दी सांगलेलें इट इज 300 रुपीज पर पोल. हां तुमचे म्हाका 300 रुपीज पोल पे करूंक ना आनी ताणें बाकीच्याय करूंक ना. ओके. सो ताणें आमकां रेवेन्यू लॉसीस आमकां डेली जाता. म्हजे 3,20,000 पोल्स आसा फूल गोंयांत. ते 3,20,000 पोल्स तो कोण विचारतालो 3,20,000 पोल्स 100 रुपयान सुद्दां धरले जाल्यार पळय कितले जाता. आनी वर्साचे ते, आनी तांणी 3-4 वर्सां ताका ते 3 वर्साचेय दिवंक जाय. तांणी ते कांय करपाक तयार ना. तांकां कळ्ळां आतां की आमी तांचे कडल्यान पयशे घेतले, दे आर नॉट कमींग. पूण केबल ऑपरेटर वाले म्हणटा IT डिपार्टमेंटा कडेन धाडटा, ते म्हणटा की आमी तेंच्या IT डिपार्टमेंटाचे हांव कितें तांणी ताजें पोर्टल बिटर क्रिएट करून आमकां धाडटा. ताजे कडेन पोर्टलूच ना, आमकां कशें धाडटा ते. आमचे म्हाका जे हायकोर्टाची ऑर्डर आशिल्ली तातूंत हायकोर्टान म्हणलेलें तुमी आमकां एप्लाय करा आनी हायकोर्टाक आमी सांगूंक नाका. आतां ते आमकां आमचे प्रोसिजर आमी करता. हायकोर्टान आमकां तुमकां एप्लाय करपाक सेपरेट प्रोसिजर आसा हरशी? रायट टू वेन ताणें एप्लाय करचें पडटा एज पर नवे रुल्स आसा त्या प्रमाणे. आनी आमचे कडल्यान परमिशन घेवचें पडटा रायट टू वे. म्हणजे हांगासरल्यान थंय व्हरतलो आपूण हें दी आनी मागीर ताणें ते बाकीचे पयशे बिशे भरून थंय करपा. आतां पूण NOC आनी स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट आमची तांणी घेवची पडटा. आनी पयलीं जे टॅक्स येवपा जाय तुमकां पयशे येवपा जाय तो तुमी हें करपाक कशें करतले आतां? तेच ते घातल्या न्हय, नोटीस घालपा नाका. नोटीस घातल्या उपरांत तांणी काडना
जाल्यार आमी आयडेंटिफाय करतलो कोणाचो केबल आमी काडला तो कोण कोण आसा ते आनी तशें तांकां वसूल कर म्हूण सांगलां एज पर द लेटेस्ट रुल्स रायट टू वे टेलिकम्युनिकेशन द रायट टू वे रुल्स ते हांवें त्या प्रमाणे नोटीस घातल्या सेक्शन 18 तशें हांव वसूल करपाक ट्राय करता हांवें तुमकां सांगलेलें न्हय म्हाका रुलान वचचो पडटा हांवें ती नोटीस घातल्या ते तांणी 10 दिसां भितर काडूंक जाय 10 दिसां भितर काडना जाल्यार आमी काडटले मागीर तांकां आमी परमिशनूय दिवचें आतां तांणी 10 दिसां भितर काडले आनी आपले घातले जाल्यार ओके तांकां आमी ते परमिशन दितले आनी तांचे फाटलें कितें आसा तें लायतले आतां समज जर ते काडनात तेन्ना तुम्ही एक्शन घेतलं सॉरी मागीर आमी आतां 10 दिसां एक्शन काडपाचें दे हॅव सेड इट Sir, you mentioned the color about the cable. हय कलर कोड म्हणटा So it's possible for all आमचो कलर आसा पळय आमच्या सर्वीस वायराक तो ब्लॅक आसा तो कट जाल्यार कोणाक शॉक बीक लावंक शकता तो ब्लॅक आमचो आसता सो तो सोडून तांकां सांगला आमी दुसरो कसलोय तुमी दिया आनी ना जाल्यार ते म्हणपाक इतले पूण एकूच केबलान तो रेड OFC केबल आसता तसलो घाला आनी तुमी 100 जाण घेवं शकता ताजे वयल्यान Thank you. सर फोटो घेऊन